हांव हरीश साळगांवकर आरजे सपोर्टर जी फाल्यांच्यान जी प्रोटेस्ट आहा पदयात्रा तेच्या खातीर तुमकां इन्वायट करपाक जे नाचणेचे मयड्याचे हॉलदनचे सगळ्या लोकांनी जे गोंयकार आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी एका प्रोटेस्टाक सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांनी फाल्यां जे 15 देवी ते कोलवाळे जी पयलो दीस आसा 27 तारखेचो तेंच्यांनी ते प्रोटेस्टाक जॉयन जावपाचो। ह्यो जो प्रोटेस्ट आहा तो कोलाजो तो 27 तारीख तो 2 तारीख मेरेन चलतलो। सगळ्या गोंयकारांनी ह्या प्रोटेस्टाक सहभाग जावपाचे सगळ्यांनी आनी फूल सपोर्ट करपाचो उजो। उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयाक कोळसो येता निशेध मारा, खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा। उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयाक कोळसो येता निशेध मारा, खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून